प्रॉब्लेम कितें जालो? प्रॉब्लेम म्हणल्यार this is collapse. अशें पळोवपाक गेलें जाल्यार थंय कांय कॉलम बिलम ना अशें दिसता आनीक वर्क is सबस्टँडर्ड. पण आतां जालां कितें, आतां तें building has been handed over to a society, a maintenance society, and maintenance society is made up of people who are my voters. So मतदार जातकर हो एक डिजास्टर जाल्लो आहा आनी डिजास्टर मॅनेजमेंटाचें इंटरवेन्शन जाय म्हणून आमी मामलेदाराक हांगा हाडला, आमी WRD काडल्या आनी आमी तांकां सांगलां एस्टिमेट कर आनी हें सगळें उरिल्लेंय मोडचें पडटलें आनी बांदचें पडटलें, नाजाल्यार उरलां तेंय बी मोडटलें फाल्यां, अशी परिस्थिती आहा. So although it could be because of substandard work by the builder, now we have to go with a conclusion की जें कितें जालां तें आतां आमी डिजास्टर म्हणून कन्सिडर करून डिजास्टर मॅनेजमेंटाचें इंटरवेन्शन हाडून आमी ती वणत परती बांदून तांकां दिवची पडटली. आनीक हांगा जे आतां लोक रावतात 160 फ्लॅट आहात, 250 सुमार मतदार आहा. मतदार म्हणटकर तांकां आमी मतदारा भशेन तांकां ट्रीट करचें पडटलें. सो ताजे खातीर हांव तांकां हाडल्या आनी तांकां सांगलां एस्टिमेट कर इमिजिएटली आनी काम सुरवात कर आनी जाग्यार उडय.